बायलां डेकेती जाले खरें म्हणजे भिरान कशी लोकांक हें जालें तुमकां खबर आहा हेज्या पयलीं खारीवाड्यार एक ते बायलेक कपिल जेन्ना PI आसलेलो तेन्ना खारीवाड्यार पळयना ते बायलेक मारली जिती मारली आनी गेले हे दरोडा हे कोळसो हे वास्कोन पळय असले सगळे जाले की लोकांक दिसता भिरान आमची वास्को मिनी इंडिया जेन्ना आसता हांगा खरें म्हणजे देखरेख बरी आसूंक जाय कॅमेरा गव्हर्मेंटान बरयले एक MD आसलो 7 दिन तेणें बसयले मागीर आतां नाना बांदेकर सोशल वर्कर जालो तेणें बसयले पूण एकूय धड ना आतां तो कॅमेराचेर 7-8 जाण दिसल्या पळय न्हू ते तेंच्या बिल्डिंगेचे कॅमेरा म्हणून आनी एखाद्या मनशान कॅमेरा जर कोणें आपल्या घरा कडेन बसयलो सेफ्टीक लागून जाल्यार कंप्लेंट जाता पुलीस स्टेशनार बरें पुलीस स्टेशनार कंप्लेंट जाता तेणें कॅमेरा बसयलो आतां तितून आमकां पळोवपाक लागून आमकां हें करपाक हे अशे हे कॅमेरा पळय आसा हे अशे उपयोगाक पडटा हे लोकांनी समजून घेवपाक जाय हे कॅमेरा अशे उपयोग पडटा म्हणून बेश्टे तेणें कॅमेरा बसयला आमकां पळोवंक बसयला हांव बाथरुमान कितें करता हे पळोवंक बसयला आनी मागीर पुलीस सांगतले हे कॅमेरा बंद करून ना खारीवाड्याचे एका खुनाचो ते शोध लावपाक लागून कपिला तेंचे ते एका दामूक मागीर तो सगळे तेज्या स्टाफांक कितले त्रास करप कितल्या लोकांचे कॅमेरा पळोवचे पडले अशे कॅमेरा बसोवप ते चड गरजेचं सरकार तर कांय उपयोगाचो ना सरकाराक पडोन वचोंक ना कायदो खंय जाला कोण ते कितें करता कितें करता अशें म्हणून सरकाराक पळोवंक वचना पिवपाची गरज ना म्हणटलो बरो आसा ओग्गी रावपाची आनी कांय ना दुसरें म्हाका हें गजाल अशा वेळार न्हू म्हाका हेजी उगडास येता कोणाची ईश्वराक एकदां फातोर्डा पुलीस स्टेशनार त्या न्यूलेशान धरलेलो आनी तो मागीर सुटून हेतूनसून जेलीनसून तो पळयलो तेजी डकेती कसली आसली अशी 5-6 जाण वयताले भितूर सरताले जाणटी पळयनासले भुरगे पळयनासले कोणाक रेप करप पयशे काडप मारप खुनप सगळे तो करतालो आनी भायर सरतालो असले 7-8 जाण पळोवन आनी इतल्या माळ्या वयर वचोन हे लोक अशे घालता म्हणटकूच एक भिरांत दिसता की खरें बाबा खंयसर हे इतलो सगळो प्लान करून आनी तोंडां बिणां बंद करून कितें चलयला कितें आज तेंचो कॅमेरा आसलो म्हणून दिश्टी पडलो अशे डिकेती जर येवपाक लागले आनी करपाक लागले आमी आनी काय करपाचें न्ही आमचो सरकार म्हणटलो भिवपाची गरज ना अशें म्हटलें म्हणून जालें अरे कॅमेरा बसय म्हणून लास्ट टायमार आमी कितले फावटी सांगता आमचे हे बॉर्डरीचेर धड आहा आमची बॉर्डर एक तरी कॅमेरा असो आसा की कोण हाडले कितें हाडले तेजेर पिकअप जावपाची खंयसून येयलो कितें येयलो कितें वस्तू हाडले ते चॅकींग करपाची बाउंड्री डे आहा ते डळडळीत खिळखिळो आसना बोलून ते भितर नाशणे घालून हालयताले पळय तसले पळय हे जाल्या चारूय बॉर्डर आमचे धड ना कोण खंयसून येता कितें येता तें खबर ना ट्रेन ही लास्ट हांगा स्टेशन आमकां हो सगळो धोका हांगा कॅमेरा धड आसा एकटो तरी तो आसल्यार आसलो लायट ना जाल्यार की गेलो असले बरे कॅमेरा करूंक जाय कोठ्यांनी तुमी पयशे म्हणला म्हणटा कॅमेरा पण तो सांजचे वचून पळय काय आसना देखावे केला म्युन्सिपाल्टीन तेजो हे बसयलो TV बसयली आनी आमी हे देखरेख करतले हे करतले ते करतले खंय आहा पुलिसांक नाकी 9 जाता हे सगळे सोदपाक सरकारान विचार करूंक जाय फक्त खुर्ची घेवन बसले म्हणून जायना हे लोकांची कितें आसा सेफ्टी आहा ते पयलीं पळोवपाक जाय आज कितें आसा ताका मारून वयतलो आसलो तो बरो म्हणून जीव वाडवलो न्हू ती बायल मरून गेली अशें कितले खंय कितें जाता कितले चेडवांक धरून ते वेर्ना बिर्ना आनी ते कामाक येता चेडवांक अशेंच झुडपान व्हरून कितले कडेन हें जाता कोण पळयता कोण हें आसा कितें चल्ला हे सरकारान हेजेर लक्ष घालपाची चड गरज आसा क्रायम म्हणटा तो धडधडीत जाला कॅमेरा म्हणटा ते धड ना आनी सरकार तरी म्हणटा भिवपाची गरज ना म्हण जालें न्ही पेट्रोलिंग वाडोवपाक जाय ती पिंकी आसा ती दीसभर आसता रातची ती आसना तेतून बायलां आसता म्हणून तांकां दिना जाल्यार खबर ना पुलीस स्टेशनार पळय आसा ते कमी आसा तांकां गाडयो पळय आसा त्यो कमी आसा ह्यो पुलिसांक ज्यो फॅसिलिटी दिवपाक जाय त्यो खरें म्हणलें जाल्यार गव्हर्मेंटा कडसून कांय मेळना अरे हांगासर येद्या व्हडलें पुलीस स्टेशन हे इतले लोक हांगा 3 आमदार हांगासर 3 आमदाराची सिटी जाल्यार ह्यो तालुका 4 आमदाराचो इतले सगळे आसतना तांकां हांगासर पळय जाल्यार 75-80 हे आसा PC आहा ते केन्ना तरी कोर्टान 4 आसा खंय हॉस्पिटलान खंय गेले खंयचे एक्स आमदारा एक्स मिनिस्टर असले घालून सगळे उरले कितले 4 करता ते 4 आनीचे कितें करता म्हणून जेन्ना खरें म्हणून जाल्यार पुलिसाचें काम चोख जाता पेट्रोलिंग बरें जाता जाल्यार असली डेकेती जायना पण तुमकां दामोदराच्या देवळा कडेन पळोवंक ना
डेकेती जाल्ली ती अशें जाता पेट्रोलिंग करून वयता म्हणासर म्हणजे पालत दवरता कितल्या वेळार टायमींग बिमींग पुलीस केन्ना भायर सरतलो केन्ना येतलो हेजेर तेंचें लक्ष आहा पुलिसा परस एक पावल फुडें व्हरता जाल्यार पुलिसांनी कितें करूंक जाय क्रायम जावं नाका म्हणटकूच तांकां सगळे फॅसिलिटी तर बसल्या पळय खुर्चेर दिवपाची गरज ना म्हणटा पळय तेंच्यांनी खरें पळयल्यार दिवपाक जाय सगळे फेटुनी हे अशें चल्लां कितें आज एक आसा फाल्यां कितले कितें कितें जावंक जातलें म्हापसा घातलो ना येदो व्हडलो दरोडा नाका शेवट केलें नॉर्थाच्या सगळ्या ऑफिसरांक नाका शेवट केलें आतां तो PI आमचो पालेकार इतलें बरें काम करून धांवपळ करून ताबडतोब सगळें केलें जंक्शनान कॅमेरा ना ते सुटून गेले तेजे फाटल्यान धांवता अशें जावपाक जायना पुलीस प्रत्येक पुलीस स्टेशनाक खरें म्हणून जाल्यार 200 पुलीस दिया ते GRPन घालून दवरल्या आं जे भुरगे काम करता तांकां तुमी घाली ना बाकीच्यांक काडल्या सेक्युरिटीन दिल्या सेक्युरिटी इतली कित्याक तुमची सेक्युरिटी चड पळयता तुमी पब्लिकाची पळयना पुलिसांचे हे सगळें पळोवपाक जाय हांव त्या ऑफिसरांक सांगूंक सोदता जे ऑफिसर स्वताक लागून सगळें करता लोकांक लागूनय कितें करा म्हणून ते सांगा थंयसर मिनिस्टरांक बी ते केल्यार चड बरें आसा आज अशें जालें फाल्यां 7 म्हळ्यार गेलो तो म्हणजे तूं चीट भिरांत आसा लोकांक भिरांत आसा